बाबा हे आमचे मैदान इतक्या वर्षांचे आहे 60-70 जाय 60-70 वर्सां जाली. हे आमच्या मैदान आमच्या नेणट्या जाणट्यांनी आमकां जपून दवरलेले आणि आम्ही तिथून आता सगळे चालू आम्ही धंदो आमचे सगळे तिथून जाता. गीम पावस आमकां मर ना. आम्ही तेच करून करून आम्ही पोट भरी नाल्लो पाकड कुळी फुडी सगळें पेली आमी आणि ते तेंच्यांनी मैदान घ्यायचे व्हडलें ना कोणाक कळनासतना जपून दवरलेलें तेंच्यांनी नाशाड करून दवरलें. दोंगराक व्हरून पडयशी जाल्यार पळोवचें कांय ना अशें करून नाल्लो पाकड सगळें सगळें दिनभर चवथीचें सुद्दां तें आमचें खावचेलें सुद्दां जेवचेलें जिखचेलें सगळें आमच्या बाजारान त्या मैदानान जाय दोंगरान. आनी हेंच्यांनी कितें काय म्हटल्यार विकून खाल्लें आनी नाशाड करून दवरलें. ह्या सरपंचांनी आमची चड वाट लावन दवरली. सगळी नाशाड करून सगळे 7 जाण सरपंचांनी ह्या उदीक वाट लावन दवरली आनी 4 सरपंच आमचे वटेन आहा. आनी आतां आमकां युनिवर्सिटी म्हटल्यार कसली गेली युनिवर्सिटी दिवंक तयार ना. तांकां युनिवर्सिटी सगळें मेळटा आनी आमकां मेळना. आमकां कित्याक मेळना तर युनिवर्सिटी सगळ्यांकूच आसूंक जायी. गरिबाकूय आसूंक जायी श्रीमंताक आसूंक जायी पिश्याकूय आसूंक जायी कुळ्याकूय आसूंक जायी. तेन्ना आमकांच कित्याक मेळना. पंचायतीन गेली बिडयान गेली पणजे गेली आमकां वाचयता गाडयांनी व्हरून हांगा वयली थंय पावयता थंयसरी थंय पावयता. म्हणजे आमचो काय बाजार मांडलो सरकारान. आमचो बाजार मांडलो सरकारान म्हणटा आमकां कोण ना. अशे रितीन आमचो अशें तें भयो भयो करून दवरल्या आनी अशी रस्त्यार आतां 100 दीस जाले आमकां हांगा बसयल्या हाडून आनी आमची कोणूच जात घेयना माग घेयना. एक दीस येवन पळयना करिना. आमी करपाचें आहा कितें आमी करचेलें कितें आहा. आमच्या भुरग्या बाळांक कितें करचें आमी आतां हेज्या फुडें. भुरग्या बाळांक तेंच्यांनी आपल्या भुरग्या बाळांक विकून खाल्ली. सरकाराक सगळें मेळोन घेवन विकून खाल्ली. आमच्या भुरग्या बाळाक आमी विकचें ना. आमचें हेच मैदान आमकां जाय. आमकां आनी कांय नाका. आमकां सुद्दां पयशे हांगा घेवन येयले ते सुद्दां आमी परत केले लोकांक. आमकां नाका. आमचें मैदान आमकां जाय. आमच्या नेणट्या जाणट्यांनी दवरला ते आमचे भुरगे फुडें कितें करतले. रस्त्यार भोंवतले जाय तशे आरपार रस्ते करताले सगळ्या मैदानान सगळ्या गांवांनी फिरतले. आमकां हांगा कांय दवरचें ना. आमच्या पोरांनी दोंगराक घेवन वयचें पडटलें सगळें पायी बांदर घेवन वयचें पडटलें भायर खंय खंय दवरल्या जाग्यार दवरून. हे आमच्या नेणट्या जाणट्यान जोडून दवरल्या. हे हांगा हे जाल्याचें म्हाजो जागो तुजो जागो कोणाचो जागो न्हू हांगा आनी कोणाचो हांगा आमदार ना. सगळे हे मैदान आमच्या जाणट्याचे तेंचे कोणी दवरूंक हाडून जगासून येयले आनी ह्या गांवान बसकार मांडला आनी आतां सगळें मैदान तुमी घेतला. तुमीच्या कोणाचें न्हू हें आमच्या हे स्वता नेणट्या जाणट्याचे मैदानी मांडून दवरला जाणट्यांनी आमकां आमच्यो आमच्या भुरग्या बाळाक. तेन्ना आमचे हो दोंगर आमकां जाय. खूब आहा उलोवचें. उलोवन फायदो कांय ना ह्या सरकारा कडेन. सरकार हो सामको हें जाला लोक पयशांक उरला. पयशांक मनशांक उरोना तो. मनशांक उरलेलो जाल्यार इतके दीस हांगा बसला थंय कितें तरी येवन विचारतालो सांगतलो आलो आनी कितें तरी आमचें करतालो. हांगासून भुरगे आमचे हेका पावले दिल्लीक पावले तरी तुमकां दोळे उक्ते जायना ना जायना. दोळे उक्ते कितें करचेलें आहा आमी. अशेंच मरचेलें आहा आनी भुरग्या बाळांक कितें करचेलें आहा. तेन्ना आमचो हो दोंगर आमकां जायो. आमकां आनी कांय नाका. आमकां रुपया बिपाया आमकां कांय नाका. आमी रुपयांक भुलना. आमच्या ह्या दोंगराकूच आमी भुल्ल्या. कित्याक तितून आमी आतां सुद्दां आमी कितें करून दवरतली आमच्या भुरग्या बाळाक हेच्या फुडें. नातना बंटुरां आमी खंय वचचेली आहा आमची. भायर वयचेली आहा दवरल्या जाग्यार तुमी भायर जाग्यार दवरल्या. हे विकून खातले आनी दुसऱ्या गांवांत वयतले. आमी ह्या आमदाराचें खूब काम केलें सरकाराचें सगळ्याचें. तर आमी 4 आण्याचे कोणाचे फुगणेन रावली ना. आयज पासून 4 आण्याचे सरकाराचे फुगणेन रावली ना. ते आतां 2000 दिता ते आमचे पयशे आमकां दिता. तुमचे पयशे दिना आमकां तुमी.